नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आयच्या काळांत चलो आनी चली हातूंत फरक ना. समाजांत चलयां विशींचे गैरसमज पयस जावपाक जाय. समाजीक विचार बदलपा खातीर सगळ्यांनी यत्न करपाची गरज आसा अशें बायलां आनी बाल कल्याण मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हणलें. संवसारीक चलयो दिसा निमतान शेनवारा गोंय वैजकी म्हाविद्यालयान आयोजीत केल्ले कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार खात्याची संचालिका ज्योती देसाय, सचिव अरुण कुमार मिश्रा आनी अधीक्षक डॉ. राजेश पाटील हाजीर आशिल्ले. शिक्षण करियरा खातीर चलयांक तेंको दिवपाक जाय. आयज चलयो चल्या वांगडाच दरेका मळार मुखार आसात. चली शिकली जाल्यार पुराय कुटुंबाची उदरगत जाता हाची जायतीं उदाहरणां समाजांत आसा अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सुरू केल्ले बेटी बचाव बेटी पढाव मोहिमेचो देशभरांत बरो परिणाम दिसून येता. सामान्य मनीस लेगीत समाजा खातीर काम करूंक शकता. चलयो आनी बायलां विशीं वायट भावना दवरचे नात अशी प्रतिज्ञा सगळ्यांनी करपाक जाय अशें मंत्री राणे हांणी मुखार सांगलें. स्टेबिलिटी जेन्ना चलयो घेता तेन्ना यू आर केपेबल ऑफ हँडलिंग ऑल द डिफिकल्टीज इन लायफ ऑन युअर ओन, एंड फॉर दॅट यू रिक्वायर एज्युकेशन. इफ यू डोंट हॅव एज्युकेशन देन यू आर डिपेंडंट ऑन समबडी एल्स. यू शुड नॉट बी डिपेंडंट ऑन एनीबडी. शेतकारांच्या फायद्या खातीर ह्या आदी सुरू केल्ल्यो 36 येवजण्यो एकठांय करून नव्यान तयार केल्ली प्रधानमंत्री धनधान्य कृषी येवजण मडगांवां सुरू केली. दक्षिण गोंयांत हे येवजणेची सुरवात भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकीं जाली. भारताक शेतीप्रधान देश करपाची मोख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दोळ्यांमुखार दवरून ही येवजण देशांत हाडल्या. गोंयच्या शेतकारांकय हे येवजणेचो मोठो फायदो जातलो अशें मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलें. ही येवजण लागू करपा खातीर देशांतले 100 जिल्ले वेंचून काडल्यात. तातूंत दक्षिण गोंय जिल्लोचोय आस्पाव आसा. शेतकी उत्पादकता वाडोवन आनी शेतकारांचें उत्पन्न वाडोवप ही मोख ताच्या फाटल्यान आसा. प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी, प्रधानमंत्री फसल बिमा येवजण आनी प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना ह्या 3 मुखेल येवजण्यां सयत एकूण 11 खात्यांतल्यो 36 येवजण्यो एकठांय करून ही नवी येवजण फुडें काडल्या. 2031 मेरेन ही येवजण चालीक लावपा खातीर वट्ट 144 लाख कोटी रुपयांची केंद्र सरकारान तजवीज केल्या. देशाक शेतकी मळार आत्मनिर्भर करपा खातीर आनी भारत हो शेतीप्रधान देश करपा खातीर केंद्र सरकार उतरान बांदिल्लो आसा आनी त्या खातीर ही येवजण फुडें हाडल्या. सर्वसामान्य शेतकारां वांगडाच शेतकी मळार बायलांनी फुडें येवचें अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार गोंय सरकाराचे शेतकी संचालक संदीप फळदेसाय हे येवजणेचे संयोजक शिवराम गांवकार आनी रघुनाथ मोरजकर हांणी शेतकारांक निसर्गीक शेतांचेर जाल्यार डॉ. ऋषिकेश पवार हांणी नुस्तेमारी शेतीचेर मार्गदर्शन केलें. ह्या मेळाव्याक बायलां शेतकारांचो आस्पाव मोठ्या प्रमाणांत आसलो. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. श्रीदेव रुद्रेश्वर देवस्थान हरवळे सांखळी आनी श्री रुद्रेश्वर रथोत्सव समिती गोवा हांचे वतीन आयज आयतारा 12 ऑक्टोबर दिसा हरवळे हांगा दनपारां 3 वरांचेर भंडारी समाजाचे जिल्हा पंचायत सदस्य, नगरसेवक तशेंच पंच वांगड्यांचो सत्कार जातलो. ह्या सुवाळ्याक केंद्रीय उर्जा आनी नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री खासदार श्रीपाद नाईक हाजीर रावपाचे आसात. तांच्या वांगडा शेतकी मंत्री रवी नाईक, भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक, काँग्रेसीचे गिरीश चोडणकर, आम आदमी पार्टीचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पालेकर, शिवसेनेचे अध्यक्ष उपेंद्र गांवकर आनी श्री रुद्रेश्वर देवस्थान समितीचे अध्यक्ष यशवंत माडकर हाजीर रावतले. साश्ट तालुक्यांत आस्पावपी सांत जुजे द आरियल पंचायतीच्यो सरपंच कार्मेन फर्नांडीस आनी उपसरपंच पियेदाद कार्दोस हांचे आड दाखल केल्लो अविस्वास थाराव 680 मतांनी संमत जालो. गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आयज राज्यांत चडांत चड तापमान 32 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 अंश सेल्सियस इतलें आसतलें. शटलर्स क्लब आनी मॉर्निंग बॅडमिंटन क्लब हांच्या वरवीं 17 आनी 18 ऑक्टोबराक वरिश्ठ दादले आनी बायलां पंगडांतले राज्य मानांकन बॅडमिंटन सर्त कांपाल पणजे हांगाच्या इंडोर स्टेडियमांत जातले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.